नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं सविता बर्वे तुमकां प्रादेशिक खबरो दिता. मुखेल खबरो. मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी आयज नवी दिल्लीत माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांची भेट घेतली. मंत्री अलेक्स सिक्वेरा हांणी वैयक्तीक कारणाक लागून आयज मंत्रीपदाचो राजिनामो दिलो. जाल्यार सभापती रमेश तवडकार फाल्यां सभापती पदाचो राजिनामो दिवन मंत्रीपदाचो सोपूत घेतले. राज्यसभेचे वांगडी सदानंद शेट तानावडे हांणी आयज नवी दिल्लीत केंद्रीय कामगार आनी रोजगार मंत्री मनसुख मांडविया वांगडा बसका घेतली. नुस्तेमारी मंत्री निळकंठ हळर्णकार हांच्या हस्तुकीं आयज कुडपण नुस्तेमारी जेटीचेर घाणयारे उदक प्रक्रिया प्रकल्पाचो बुन्यादी फातर घालो. आतां पुराय खबरो. मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी आयज नवी दिल्लीत माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांची भेट घेतली. हे वेळार मुखेलमंत्र्यांनी प्रधानमंत्री मोदी हांकां संस्थान गोकर्ण पर्तगाळ मठाच्या 550व्या वर्सा निमित्तान जावपी सुवाळ्याचें आमंत्रण दिलें. तांच्या सांगातान श्री संस्थान गोकर्ण पर्तगाळी जिवोत्तम मठाचे अध्यक्ष श्रीनिवास डेंपो आनी उपाध्यक्ष आर कामत हजर आशिल्ले. गोंयच्या मंत्रिमंडळात फेरबदल जावपाच्या चर्चेक निमाणें आयज पूर्णविराम मेळ्ळा. गोंयच्या राजकीय मळावेल्या अपडेटी प्रमाण कायदो आनी न्याय वेवस्था मंत्री अलेक्स सिक्वेरा हांणी आयज वैयक्तीक कारणाक लागून मंत्रीपदाचो राजिनामो दिलो. तांच्या कडेन पर्यावरण, बंदर कप्तान, कायदो आनी वेव्हार ही खातीं आशिल्लीं. Giving due to personal reasons, and I think I'll be relieved of a lot of responsibility that I had taken on my shoulders, and that's it. जाल्यार गोंय विधानसभेचे सभापती रमेश तवडकार हे फाल्यां सभापती पदाचो राजिनामो दितले अशी माहिती स्वता रमेश तवडकार हांणी दिल्या. आपणाक सभापती पद दिल्लें तेन्नाय आपणे तें बरेपणान सांबाळ्ळें. आतां पक्षान आपणाक मंत्रीपदाची जापसालदारकी दिवपाची थारायला. पक्षा फुडें हांव व्हड न्ही. पक्षाचो निर्णय सर्वश्रेष्ठ अशी प्रतिक्रिया रमेश तवडकार हांणी आयज पणजेंत पत्रकारां कडेन उलयतना दिल्या. इतले मजगतीं आदले मुखेलमंत्री दिगंबर कामत आनी सभापती रमेश तवडकार ह्या दोगांयकूय राजभवनाचेर फाल्यां दनपारां 12 वरांचेर मंत्रीपदाचो सोपूत दिवपाची औपचारीक सोपूतविधी कार्यावळ जातली. बलराम चॅरिटेबल ट्रस्टा वतीन फाटल्या 2 वर्सां सावन श्रमदान ह्या उपक्रमा वरवीं 40 गरजूंक घरां बांदून दिल्यात. जाल्यार आतां तिसऱ्या पांवड्यार काणकोण, सांगे, सावड्डे आनी प्रियोळ मतदारसंघातल्या 30 गरजू गोंयकारांक ट्रस्टा वतीन हक्काचें घर दिवपाक बलराम चॅरिटेबल ट्रस्ट यशस्वी जाला अशी माहिती ट्रस्टचे अध्यक्ष रमेश तवडकार हाणें पणजे घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदे वेळार दिल्या. आणि कशा तरेन सामाजीक तत्वाचेर अनेक श्रमदान मोरये कशे तरेन काम करता हे सगळें सविस्तर गोंयकारांक कळचें म्हणून आमी फाटले सादारणचे 1-2 म्हयने अथक परिश्रमांतल्यान संपूर्ण काणकोण पासून पेडणे पर्यंत, धारबांदोडा पासून मुरगांव पर्यंत जे आसा जे समाजाशी संवेदनशील अशें ही व्यक्तिमत्व आसा, जी आर्थीक दृश्टिकोनान सदन आसा, वैचारीक दृश्टिकोनान सदन आसा, अशा सगळ्या लोकांक आमी ह्या अधिवेशनाक आपयतात आनी ह्या अधिवेशनाच्या निमित्तान हो पूर्ण कन्सेप्ट जो आसा तो संपूर्ण गोंयच्या प्रत्येक मनशा पर्यंत पावतो आनी तो संदेश दिवपा खातीर आमी ह्या अधिवेशन घातला. मजगतीं 23 ऑगस्टाक पणजे कला अकादमीत बलराम चॅरिटेबल ट्रस्टा वतीन श्रमधाम ह्या उपक्रमाचेर म्हायती दिवपी खासा अधिवेशन ट्रस्टान आयोजीत केलां. ह्या कार्यावळीक मुखेल सोयरे म्हूण केंद्रीय आदिवासी कल्याण मंत्री जुवाल ओराम तशेंच गोंय राज्याचे मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हाजीर आसतले. कार्यावळ दनपारां 3 वरांचेर सुरू जातली अशी माहिती रमेश तवडकार हांणी दिल्या. राज्यसभेचे वांगडी सदानंद शेट तानावडे हांणी आयज नवी दिल्लीत केंद्रीय कामगार आनी रोजगार मंत्री मनसुख मांडविया वांगडा बसका घेतली. हे बसकेत तांणी उत्तर गोंयांतल्या दिवचल हांगच्या मूळ गांवांत 150 खाटींचे ESI हॉस्पिटल स्थापन करपाच्या गरजेविशीं पाठपुरावो केलो. तांणी ह्या प्रश्नाची गंभीरताय अधोरेखीत करतना सांगलें की गोंयांत 2.54 लाखां वयर विमाधारक व्यक्ती आनी सुमार 8.5 लाख लावार्थी ESI चेर आदारून आसात. उत्तर गोंयांत अजूनय समर्पीत ESI हॉस्पिटल ना. बऱ्याच काळा सावन प्रलंबीत आशिल्ल्या ह्या प्रकल्पाची मंजुरी, निविदा आनी बांदकाम नेटान पुराय जावचें, जाका लागून उत्तर गोंय जिल्ह्यांतल्या कामगारांक गरजेच्यो भलायकी सेवा मेळूंक शकतले अशी विनंती तांणी केली. गोवा प्रदेश काँग्रेस समिती वतीन आयज आदले प्रधानमंत्री राजीव गांधी हांची जयंती मनयली. ह्या वेळार विरोधी पक्ष फुडारी युरे आलेमाव हांणी बांबोळे राजीव गांधी वैजकीय संकुलात आशिल्ल्या राजीव गांधीच्या पुतळ्याक फुलांनी आर्गां ओंपलीत. ह्या वेळार काँग्रेस पक्षाचे कार्यकर्ते हाजीर आशिल्ले. गोंयाक राज्याचो दर्जो दिवपाक तशेंच कोंकणी भाशेक मान्यताय दिवपाक पंचायत राज तशेंच म्हायती तंत्रज्ञान चालीक लावन राजीव गांधी हांणी तांच्या दूरदृश्टींतल्यान देशाची उदरगत केल्या अशें युरी आलेमाव हांणी म्हळां. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात.
तुमच्या भोवतणच्या आणि संसारातल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. ऐकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. आता मुखावेल्यो खबरो. नुस्तेमारी मंत्री निळकंठ हळर्णकार हांच्या हस्तुकी आयज कुडबण नुस्तेमारी जेट्टीचेर सुमार 2.70 कोटी रुपया खर्चून 100 KLD क्षमताय आशिल्ल्या घाणयारे उदक प्रक्रिया प्रकल्पाचो बुन्यादी फातर घालो. फुडल्या 3 म्हयन्यांत आमी हो प्रकल्प पुराय करतले अशें आश्वासन हळर्णकार हांणी दिलें. कुडबण जेट्टीचेर नितळसाण दवरपा खातीर सरकार सगळे यत्न करीत आसा, पूण थळाव्या नुस्तेकारांनी ह्या यत्नाक सहकार दिवपाचें आवाहन तांणी केलें. नुस्तेमारी बोटीचेर काम करपी कामगारांचे सोयी खातीर जेट्टीचेर बांदिल्ल्या 50 कुडीच्या शौचालयाचें उक्तावणूय मंत्री हळर्णकार हांणी केलें. 20 ऑगस्ट ह्या दिसा कोंकणी भाशेक भारताच्या संविधानाच्या 8वे वळेरींत सुवात मेळिल्ली. ताचो उगडास म्हूण आयज मडगांव तशेंच कुडचडे हांगा कोंकणी राष्ट्र मान्यताय दीस मोठे उमेदीन मनयलो. मडगांवां कोंकणी भाशा मंडळ, अखिल भारतीय कोंकणी परिशद, गोवा कोंकणी अकादमी आनी रवींद्र केळेकार ज्ञान मंदिर विद्यालय ह्या संस्थांच्या जोड पालवान मडगांवच्या कोंकणी भवनांत हो सुवाळो घडोवन हाडिल्लो. ह्या वेळार म्हालगडे साहित्यीक उदय भेंब्रे हाजीर आशिल्ले. कोंकणीक राष्ट्र मान्यताय मेळपी हो दीस गोंयचे खातीर म्हत्वाचो आसून ते खातीर हो दीस सगळ्या गोंयकारांचें कर्तव्य जावन आसा अशें तांणी म्हळां. कोंकणी अकादमी वतीन कुडचडे हांगाय अशी कार्यावळ घडोवन हाडिल्ली. ह्या कार्यावळीक थळावे आमदार निलेश काब्राल तशेंच कुडचडेचे नगराध्यक्ष प्रसन्न भेंडे हाजीर आशिल्ले. मडगांव रवींद्र भवनाच्या दुरुस्तीचें काम ऑक्टोबर निमाणे मेरेन पुराय करपाचें लक्ष आसा. कामाची पळोवणी करपा खातीर कलाकार विजय केंकरे हांच्या अध्यक्षते खाला समिती स्थापन केल्या अशी माहिती रवींद्र भवनाचे अध्यक्ष राजेंद्र तालक हांणी दिली. ह्या वेळार उपाध्यक्ष मनोहर बोरकार, वांगडी सचिव सीमा दळवी हजर आशिल्ले. आमदार दिगंबर कामत आनी मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांच्या फुडारपणान हें काम फुडल्या 60 दिसांनी पुराय करतले. रवींद्र भवनांतली कामां करतना मुखेल सभाघराचें काम पयलीं हातांत घेतले. तशेंच ब्लॅक बॉक्स आनी इनेक्स इमारतीचें कामूय करतले. सगळे कलाकार, निर्माते, दिग्दर्शक हांकां विश्वासांत घेवन हो निर्णय घेतला अशें तालक हांणी मुखार सांगलें. रवींद्र भवना कडल्यान मडगांव सिनेमॅटोग्राफर वैकुंठ कुंकळेकार हांची जन्मशताब्दी मडगांव रवींद्र भवन मनोवपाचें आसा अशी माहिती रवींद्र भवनाचे अध्यक्ष राजेंद्र तालक हांणी आयज दिली. फिल्मी जगतात वैकुंठ ह्या नांवान वळखिल्ले वैकुंठ कुंकळेकार हे मूळ मडगांवचे सुपूत. त्या निमतान तांच्या कार्याचो गौरव करपा खातीर फुडल्या वर्सा जानेवारी म्हयन्यांत त्यांच्या चित्रपटाचेर आदारीत 3 दिसांचो फिल्म महोत्सव घडोवन हाडटले अशें तांणी सांगलें. बोरीच्या स्वामी विवेकानंद विद्याप्रसारक मंडळाच्या वाणिज्य महाविद्यालयात गोंय राज्य आंतरविद्यालयीन घुमट आरती सर्त घुमट क्षेत्र ह्या नांवान कार्यावळ घडोवन हाडल्या. फाल्यां बेरेस्तारा 21 ऑगस्ट वेर SVVM कॉलेज ऑडिटोरियम बोरीत सकाळी 8:30 वरांचेर ही सर्त सुरू जातली. कार्यावळीचो उद्देश गोंयच्या पारंपारीक लोककलेचो एक अभिन्न भाग आशिल्ली घुमट आरती कलेक तिगोवन दवरपाचो आसा. राष्ट्रीय शिक्षण धोरण 2020 प्रमाण सगळ्याक समान शिक्षणाच्यो संदी मेळपाचेर खासा भर दिला. समावेशक शिक्षण तत्व आपणायतले जाल्यार सगळ्या विद्यार्थ्यांक एका पाख्याखाली शिक्षण मेळपाक जाय आनी म्हूण राज्य सरकारान अरबिंदो सोसायटी कडेन समजिकायेची कबलात केल्या. ही संस्था 22 ऑगस्ट सावन राज्यांतल्या 1ली ते 12वी मेरेनच्या शिक्षकांक प्रशिक्षण दितली. गोवा समग्र शिक्षा विभागाचे अधिकारी ह्या प्रशिक्षण कार्यावळीचेर लक्ष दवरतले. भारतीय हवामान खात्यान फुडल्या 3 दिसांत कोकण आनी गोंयांत हलको ते मध्यम पावस पडपाची शक्यताय उक्तायला. तशेंच अरबी दर्याच्या कांय वाठारांनी आनी उत्तर कोकण दर्यादेगेर वारे वराक 45 ते 55 किलोमीटर वेगान व्हांवतले. देखून नुस्तेमारांनी खोल दर्यांत वच्चे न्ही अशें खात्यान कळीत केलां. भारतीय जिमनॅस्टीक क्लबान बेंगळुरूत आयोजीत केल्ले जिमनॅस्टीक सर्तींत मडगांवच्या प्रीत सावंत देसाय हांणी फ्लोर एक्सरसायज विभागात भांगरा पदक आनी वॉल्ट टेबल विभागात रुप्या पदक जिखले. आता खबरो सोंपोवच्या पयलीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी आयज नवी दिल्लीत माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांची भेट घेतली. कायदो आनी न्याय वेवस्था मंत्री अलेक्स सिक्वेरा हांणी आयज राजिनामो दिलो. जाल्यार सभापती रमेश तवडकार फाल्यां सभापती पदाचो राजिनामो दिवन मंत्रीमंडळ पदाचो सोपूत घेतले. राज्यसभेचे वांगडी सदानंद शेट तानावडे हांणी आयज नवी दिल्लीत केंद्रीय कामगार आनी रोजगार मंत्री मनसुख मांडविया वांगडा बसका घेतली. इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.
आमचे मुखावेले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें फाल्यां सकाळीं 7:25 तो मेरेन नमस्कार.